बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्वेस्परा तुनसू मुझे दायज, तुनसू मुझे पात्र, तुझ्या हातांत आसा मुझे अदृष्ट. कीर्तन 16:5 वळ. सोम्या जेजू थंय आमचे दायज, आमचे पात्र, आमचे अदृष्ट म्हणून वळखून घेवन या भोव पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत आमी भाग घेवया. गावन गीत आमच्या कन्नडा बुकांत आवनु. गीत संको E20 580 पेज नंबर 80, हिम नंबर E29. ನೀ ನನ್ನ ಆಶ್ರಯವು, ನೀ ನನ್ನ ಕೋಟೆಯು, ನೀ ನನ್ನ ಪ್ರಾಣನಾಥ, ನೀ ನನ್ನ ದೇವ. ನೀ ನನ್ನ ಆಶ್ರಯವು, ನೀ ನನ್ನ ಕೋಟೆಯು, ನೀ ನನ್ನ ಪ್ರಾಣನಾಥ, ನೀ ನನ್ನ ದೇವ. ನೀ ನನ್ನ ಆಶ್ರಯವು, ನೀ ನನ್ನ ಕೋಟೆಯು, ನೀ ನನ್ನ ಪ್ರಾಣನಾಥ, ನೀ ನನ್ನ ದೇವ. ಆರಾಧಿಸುವೆ ಪೂರ್ಣ ಹೃದಯದಿಂದ, ಹರಸಿ ನನ್ನ ಮುಖ ಜೀವಮಾನವೆಲ್ಲ. ಸೇವೆ ಮಾಡುವೆ ನೀವೇ ಸರ್ವವೆಂದು, ದಾಸನು ನಾ, ದಾಸನು ನಾ ದೇವಾ, ದಾಸನು ನಾ ದೇವಾ, ದಾಸನು ನಾ ದೇವಾ, ದಾಸನು ನಾ. ನೀ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕನು, ನೀ ನನ್ನ ವೈದ್ಯನು, ನೀ ನನ್ನ ಸಂತೃಪ್ತಿಯು, ನೀ ನನ್ನ ದೇವ. ನೀ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕನು, ನೀ ನನ್ನ ವೈದ್ಯನು, ನೀ ನನ್ನ ಸಂತೃಪ್ತಿಯು, ನೀ ನನ್ನ ದೇವ. ಆರಾಧಿಸುವೆ ಪೂರ್ಣ ಹೃದಯದಿಂದ, ಹರಸಿ ನನ್ನ ಮುಖ ಜೀವಮಾನವೆಲ್ಲ. ಸೇವೆ ಮಾಡುವೆ ನೀವೇ ಸರ್ವವೆಂದು, ದಾಸನು ನಾ, ದಾಸನು ನಾ ದೇವಾ, ದಾಸನು ನಾ ದೇವಾ, ದಾಸನು ನಾ ದೇವಾ, ದಾಸನು ನಾ. ನೀ ನನ್ನ ಪಾಲಕನು, ನೀ ನನ್ನ ಆಶ್ವಾಸನೆ, ನೀ ನನ್ನ ಮುಂಬಲವು, ನೀ ನನ್ನ ದೇವ. ನೀ ನನ್ನ ಪಾಲಕನು, ನೀ ನನ್ನ
ಆಶ್ವಾಸನೆ ನೀ ನನ್ನ ಆಶ್ವಾಸನೆ ನೀ ನನ್ನ ಮುಂಬಲವು ನೀ ನನ್ನ ಮುಂಬಲವು ನೀ ನನ್ನ ದೇವ ನೀ ನನ್ನ ದೇವ ಆರಾಧಿಸುವೆ ಪೂರ್ಣ ಹೃದಯದಿಂದ ಹರಸಿ ನನ್ಮುಖ ಜೀವಮಾನವೆಲ್ಲ ಸೇವೆ ಮಾಡುವೆ ನೀವೇ ಸರ್ವವೆಂದು ದಾಸನು ನಾ ದಾಸನು ನಾ ದೇವಾ ದಾಸನು ನಾ ದೇವಾ ದಾಸನು ನಾ ದೇವಾ ದಾಸನು ನಾ ದಾಸನು ನಾ ದೇವಾ ದಾಸನು ನಾ ದೇವಾ ದಾಸನು ನಾ ದೇವಾ ದಾಸನು ನಾ ದಾಸನು ನಾ ದಾಸನು ನಾ Hallelujah, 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 hallelujah. Sumya Jesusतून आमचो आसरो आमचो आधार तुझे विना आमकां दुसरो कोणूच ना सौम्या तुझे समोर आमी येता आसतना तुझे आराधन करता आसतना तुझी कृपा आमचे तूं वाळाशी करताय धराळ मोपा तुझे आशीर्वाद आमचे तूं घालताय तुझ्या महिमे खातीर आमी जिवचे भाग सौम्या तूं आमकां फाव करताय आयचे ह्या दिसा तुझ्या पवित्र सन्निधानांत परत आमकां तुवें हाडलाय कित्याक आमकां हर एकल्यांक तूं वळखताय नांवान तूं आमकां आपयताय तुज्या मोगाच्या वेंगेंत आमकां सदांच घेवच्याक सौम्या तूं अत्रेगून आसाय हे तुजें बरेंपण ह्या सकाळच्या वेळार सौम्या वळखून आमी तुका अर्गां दिताव आमी तुका वाखणताव आमची जबाब अर्गां आनी होगलाप तुका सौम्या जेजू अर्घ आनी होगलाप तुका सौम्या जेजू म्हजे लागीं सदांच उलोवच्या जेजू अर्घ आनी होगलाप तुका सौम्या जेजू म्हाका सदांच आयकुवच्या जेजू अर्घ आनी होगलाप तुका सौम्या जेजू म्हाका ताळण्यातावन राखून व्हरच्या जेजू अर्घ आनी होगलाप तुका सौम्या जेजू म्हजो हात धरून म्हाका चलोवच्या जेजू अर्घ आनी होगलाप तुका सौम्या जेजू म्हजी पिडा गूण करच्या जेजू अर्घ आनी होगलाप तुका सौम्या जेजू म्हाका बाबार्थांत थीर केल्ल्या जेजू अर्घ आनी होगलाप तुका सौम्या जेजू म्हज्या एकसुरपणांत म्हाका सांगात दिवच्या जेजू अर्घ आनी होगलाप तुका सौम्या जेजू म्हजे अपराध आनी म्हजे गुन्यांव पुगशिल्ल्या जेजू अर्घ आनी होगलाप तुका सौम्या जेजू हांव काळोखान सस्पतना म्हाका उजवाड दिवच्या जेजू अर्घ आनी होगलाप तुका सौम्या जेजू म्हज्या कश्टांत दुखांत पिडेन म्हाका आदार दिवच्या जेजू अर्घ आनी होगलाप तुका सौम्या जेजू सौम्याक आमी अर्गां दिवन ताच्या हजरपणा सदांच रावोंक ताची कृपा मागया गावन हे हिंदी गीत तेरे पास आता हूँ यीशु तेरे पास हर पल
मेरी हर सांस तेरी स्तुति करता रहे, हर दिन मेरी हर बात तेरी महिमा गाती रहे. तेरे पास आता हूँ येसू, तेरे पास. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको ये 20 पान संको 30 पेज नंबर 34, हिम नंबर ये 29. तेरे पास आता हूँ यीशु, तेरे पास आता हूँ यीशु, तेरे पास. हर पल मेरी हर सांस तेरी स्तुति करती रहे. हर पल मेरी हर सांस तेरी स्तुति करती रहे. हर दिन मेरी हर बात तेरी महिमा गाती रहे. हर दिन मेरी हर बात तेरी महिमा गाती रहे. तेरे पास आता हूँ यीशु, तेरे पास आता हूँ यीशु, तेरे पास. हर पल मेरी हर सांस तेरी स्तुति करती रहे. हर पल मेरी हर सांस तेरी स्तुति करती रहे. हर दिन मेरी हर बात तेरी महिमा गाती रहे. हर दिन मेरी हर बात तेरी महिमा गाती रहे. यीशुआ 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 Yeshua, Yeshua, Yeshua. Sanzo Sovanjeli Avaswar 10, 20 आणि 7वी ओळ. जिजू म्हणटा मुझे बोकरे म्हजो थाळो आयकतात.
हांव तांकां वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. मोगाच्या भावन भयणीनो, जेजू बऱ्या गवळ्याचो आयतार, पास्का फेस्ता उपरांतलो 4थो आयतार, आदलो आयतार आमी संभ्रमलो. आनी ह्या हप्त्यांत आमी जेजू बऱ्या गवळ्या विशयांत आनी कशे आमी ताचे हिंडाच्यो शेळयो जावन जेवचे म्हणल्या विशयांत आनीक गुंडायेन आमकां वचपानी नियाळ मेळटा. जेजूचो आमी खरेपणी पाटलाव करचो तर मोगाच्या भाव भयणीनो, कसले गरजेचे संगती तातूंत आटापून आसात म्हणल्या विशयांत जेजू हांगासर ह्या वाक्यांत आमकां सांगता. 3 संगती हांगासर सोम्यान आमच्या दोळा मुखार दवरलेले आसात. पयल्यान पयलें जेजू आमकां सांगता, म्हजे बकरे म्हजो थाळो आयकतात. आमच्या सोम्याचो थाळो आयकोवचें हें पयलें शर्त जावन आसा, पयलें कंडिशन जावन आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी खरेपणी जेजूचो पाटलाव करी जाय तर थाळो आयकोवचें म्हळ्यार कितें? आमी सबार संगती आयकत हांव, आमच्या कानाक पडटात, आमी ते आयकत हांव. पूण हांगासर पवित्र पुस्तकांत आयकोवचें म्हणटा आसतना खाली एक हेर संगती आमी आयकल्ल्या बरी न्हय, तसो अर्ज गुडायसो जावन आसा. इट इज नॉट ए पॅसिव हियरिंग but implies receptivity, obedience and openness to transformation. म्हणटा एक बरयणार, म्हणजे सोम्याक आमी आयकोवचें म्हणटा आसतना जें कितें तो सांगता तें स्विकार करूंक हांव तयार आसा म्हणल्यार त्या अर्थान हांवें आयकोवचें. मात्र न्ही ताच्या उतराक विधेय जावचें या खाल जावचें आनी म्हजें काळीज जी बदलावन सोमी म्हज्या जिवितांत हाडूंक आशेता त्या बदलावनेक उक्तें करचें. जर हे 3 संगती ना जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, आमचें आयकोवचें सोम्याक व्यर्थ जाता. आनी हे आमी खरेपणी सोम्याक आयका जाय तर आमच्या आवाजांत आमी आसतना तें साथ जायना. संवसारांत आमकां सबार तराचो आवाज दोसता. भायलो आवाज मात्र न्ही, ताच्या किवड रितीन भितरलो आमचो आवाज मोगाच्या भाव भयणीनो. आनी त्या आवाजांत आमी सोम्याक आयकोवंक शकना. आनी ह्या खातीर आमच्या काळजाचे, आमच्या मनाचे ते कान आमी उक्ते करची गरज आसा. भगिवंत सांत बेनेडिक्ट ताच्या रगरेव नियमा कितें ताणें दिल्लें आसा ताच्या बेनेडिक्टन स्पिरिच्युअलिटीन तो म्हणटा, Listen carefully, my son, to the mysteries, to the master's instructions and attend to them with the ear of your heart. म्हज्या पुता, तुज्या मेस्त्रीच्या त्या शिकवणेक तूं कान दी आनी तुज्या काळजाचे कान ताका तूं उक्ते कर. विथ द इयर्स ऑफ युअर हार्ट, काळजाचे कान ताका तूं सदांच उक्ते कर म्हणटा तो. बघिवन तूं तेरेज, कलकत्ताची मदर तेरेजा, तिणें सांगचें आशिल्लें, गॉड स्पीक्स इन द सायलन्स ऑफ आवर हार्ट. आमच्या काळजाच्या त्या मौनपणांत थंयसर देव आमचे लागीं उलयता. लिजनिंग इज द बिगिनींग ऑफ प्रेयर ती म्हणटाली ती. आमी सबार फुडें चिंतचें आसा आमचें मागणें आमी देवा लागीं उलोवच्यांत आराम जाता म्हणून. पूण मोगाचें न्हू, खरें मागणें उलोवच्यांत न्हय, देवा लागीं उलोवच्यांत न्हय, पूण देवाक पयलें आयकोवच्यांत आराम जाता. आनी केदाळा आमी देवाक आयकोवंक शकता तवळ देवान कितें आमकां सांगलेलें आसा तें आयकल्या उपरांत आमी देवा लागीं सारकें उलोवंक शकता. जर आमी आयकना तर आमकां उलोवंक साथ जायना. या उलयलें जाल्यार तो एक आवाज जाता. दुसरें मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू आमकां सांगता, हांव म्हज्या बकऱ्यांक वळखता.
आय नो देम. जेजू मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां हर एकल्यांक वळखता म्हणटा. हांगासर वळख म्हणटा आसतना कसली वळख न्ही, म्हणजे एक गूंड संबंधाची ती वळख जावन आसा. दोन तरांची वळख आसा. एका मनशा विशांत आमी थोडे संगती जाणा जावचे की वळखी म्हणटा आमी, पूण म्हाका न्हू एका गूण संबंद मुखांतर एका व्यक्तीक वळखून घेवचे, ती वळख तसली वळख आमकां सोम्या तें आनी सोम्याक आमचे तें ही गरज आसा मोगाच्या भाव भयणीनो. आनी ह्या खातीर असली गूंड वळख आमी सोम्या तें जोडचे म्हळ्यार ताका आमच्या जिवितांत सर संगतींनी पयले जागो दिवचो जावन आसा. अलाविंग जीसस टू एक्सेस टू एवरी एरिया ऑफ आवर लायफ. आमी थोडे फावटी सांगचे आसा जेजूचे प्रभाव, जेजूचे संबंध आमकां ह्या संगतींनी मात आसला पुरो म्हणून. म्हाका सगळ्या जिवितांत जेजूचो तो संबंध असो प्रभाव आमच्या जिवितांत कितें आसा तो म्हाका आमकां ताची खरी वळख आसा. मात्र जेजूची ती वळख, जेजू आमकां अशी ती वळख आमी वळखून घेता. संबंध अनेक अर्ज जावन आसा मोगाच्या बाबून ताच्या एकवटान रावचे, लिव्हिंग इन दॅट कम्युनियन विथ द लॉर्ड. आनी तिसरें मोगाचें न्हू कृपेचें जिवीत जिवंक फुडें सरचें. जेजू म्हणटा म्हाका म्हज्या बकराची वळख आसा म्हणटना ह्या सलायका जिवितांत आमी जिवंक तो आमकां आपोवणें दिवन आसा. तिसरें मोगाच्या बाबडीनो आज जेजून आमकां सांगलेलें उतर, ते म्हज्या फाटल्यान येतात म्हणटा जेजू. म्हणजे आमकां हर एकल्यांक आमी जेजूचो ताळो आयकल्या उपरांत ताचे तें तो गूण संबंध जोडला उपरांत मात्र मोगाच्या भाव भयणीनो खरेपणी ताचो पाटलाव करूंक शकता म्हणून जेजू आमकां सांगता. हांगासर ताचो पाटलाव करचें म्हळ्यार मोगाच्या भाव भयणीनो खरेपणी ताच्या उतराक आमी खालती मान घाल जिवचें. आमच्या जिवितांत सबार तरासो त्याग सॅक्रिफायस करूंक आमकां पडटा, ताका आमी आयते जावचें. मात्र न्ही आमच्या कश्टांतय आमच्या जिविताच्या संदिग्ध परिस्थितींत सोमी म्हजे सांगात आसा म्हूण वळखून घेवन सोम्या संगी आमी वेठा काडचें. असलो फाटलाव करूंक जेजू आमकां आपोवणें दिता. कित्याक लुका सवांजेल 9:20 आनी 3 वळींत आमी वाचता जेजू म्हणटा, जो कोण म्हजो फाटलाव करूंक कुशी व्हरता तो आपलो खुरीस घेव, दिसपडतो तो आपलो खुरीस घेव आनी म्हज्या फाटल्यान येव म्हणटा. तो आपणाक इन्कार करूं, आपलो खुरीस घेव आनी म्हज्या फाटल्यान येव. इंग्लीश बरयणार म्हणटा, ट्रू डिसायपलशीप इज विजिबल इन चॉयसीस. आमी दिसपडते करच्या त्या विसवणेंत आमी खरेपणी सोम्याचो फाटलाव करून करता या ना म्हूण तें दिसून येता. आनी तो म्हणटा हाव वन लव्स, हाव वन फॉरगिव्स, हाव वन सर्व्स अँड हाव वन सफर्स. जशें तुज्या जिवितांत तूं मोग करताय या बक्षिताय या सेवा करताय या कश्ट सोसूंक तयार आसाय, त्या तुज्या विसवणेंत तूं खरेपणी सोम्याचो फाटलाव करून आसाय की या ना म्हणून कळीत जाता. म्हज्या बाबनीनो तर आज सोम्यान आमकां दिल्लें आपोवणें ताचो खरेपणी फाटलाव करूंक, ताचें उतर आयकूंक, सदांच आमचें काळीज आमचें मन ताच्या उतरांतय आमी उक्तें दवरूंक. मात्र न्ही तो म्हाका खरेंच वळखता म्हूण जाणा जावन हांवें ताचे तें एक गूण संबंध दवरून म्हज्या जिविताची मेठा काडूंक आनी ह्या मुखांतर हांवें दिसपडतो म्हजो कुरीस घेवन सोम्याचो फाटलाव करूंक. आमकां ह्या संवसारांत जियेत आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो सबार तरांचे अडखळ येता सोम्याचो फाटलाव करूंक. थोडे फावटी आमचे आयकोवचें सिलेक्टीव जाता. आमी कितें आमकां बरें म्हूण दिसता तें मात्र आयकता. संपूर्ण तरां सोम्याक आयकूंक आमी इन्कार करता. थोडे फावटी आमच्या जिवितांत मोगाच्या भाव भयणीनो आमचे संबंध सोम्या तें एका तराचो उतर जाता, सुपरफिशियल रिलेशनशीप जाता. गुंडायन संबंध सोम्या तें रसूंक आमी फुडें सरना. जावं पुरो मोगाच्या भाव भयणीनो थोडे फावटी तसो फाटलाव करता आसतना आमी कन्सिस्टंट आसना, आमी स्थिर आसना. इनकन्सिस्टंट फॉलोवींग ही आमकां सबार फावटी आमच्या जिवितांत आसता. विविध संवसाराच्या त्या आशाक वंदवण्याक आमी वळोवंक सरल्या वेळार. आनी ह्या खातीर मोगाच्या बाबन आमकां सोम्याचो आधार जाय.
आज या आराधना वेळार दिसतो सादार आमी सोम्यातोन मागया एक खरो निर्धार आमच्या जिवितांत सोम्याचो पाटलाव करूंक आमी आज घेता आसतना सोम्या संगी दिसपरते आमच्या जिविताची मेटा काडूंक तसो आदार मागया गावनी गीत जेजूचो पाटलाव करूंक हांवें निर्धार केला पाठ करचो ना हांव पाठ करचो ना. आमच्या गायनाच्या बुकांत E20:9 पान संख्या 120:4 पेज 124 हिम नंबर E29. जेजूचो पाटलाव करूंक हांवें निर्धार केला. जेजूचो पाटलाव करूंक हांवें निर्धार केला. जेजूचो पाटलाव करूंक हांवें निर्धार केला. पाठ करचो ना पाठ करचो ना. संसार पाटल्यान मोजा कुरीस मुकल्यान मोजा. संसार पाटल्यान मोजा कुरीस मुकल्यान मोजा. संसार पाटल्यान मोजा कुरीस मुकल्यान मोजा. पाठ करचो ना पाठ करचो ना. सुखा संतोषा आणि कष्टा दुखा. सुखा संतोषा आणि कष्टा दुखा. सुखा संतोषा आणि कष्टा दुखा. पाटलाव करता पाटलाव करता. फायद्या खातीर नाही मोगा खातीर वय. फायद्या खातीर नाही मोगा खातीर वय. फायद्या खातीर नाही मोगा खातीर वय. पाटलाव करता पाटलाव करता. पाटलाव करता पाटलाव करता. पाटलाव करता पाटलाव करता. सोम्याचो पाटलाव करूंक सोम्याचो आदार आज आमी मागता आसतना आमची सवतेसावा आमच्या काळजाच्या अत्रे कितें आसात सोम्या समोर आमी दवरया. आमचे मदे जो कोण आज जल्मा दिवस आचरण करतात तांचे पासत आमी अर्घा दिवया. तांचे पासत मागया. आज जल्मा दिवस आचरण करता जोसेफ रोज दुबाय तावनू. जॅनेट पेरेरा. अलायना लुईस. शर्मिला सिक्वेरा पक्षिगिरे. पौल मिनेझस पांगला. तशेंच पावलीन सेरावो बँगलोर. आमच्या भाव भयणीक आयच्या दिसाचे सुभाष आमी पाठयता. देवाची विस्तार आशिर्वादा आज तांचेर आमी मागता. 20 वर्सांचो काजराचो दीस आज संभ्रमतात जोशी आनी दर्पण फुटादो. तांकां आमी तांचे तशें तांच्या कुटुंबा जिविताचे देवाचे आशिर्वादा आज आमी मागता. प्रत्येक जणांक सर आमकां सभाजने आज अर्घा दिवंक सांगला. तांकां लाभुल्ल्या सर बरेपणा पासत आज कुटुंबांत देवान तुला सर बरेपणा पासत अर्घा दिता. फ्लोरा पिंटो बेंदूर तावनू. अर्घा पाठयता सर उपकारा पासत रोनाल्ड बाप डेनिस सोजाच्या वर्दीच्या दिसाच्या संदर्भात. तशेंच सिस्टर वेरोनिका तिच्या शाश्वत आंगोनेच्या त्या उत्सवाच्या उडासाक. अर्घा पाठयता विल्फ्रेड क्रास्तो. ज्योती लसरादो. मुलगी तावन ग्रेसी गोम्स. अर्घा दिता सर बरेपणा पासत आनी प्रत्येक जावन भुरग्याचे देणे फावो जाल्ल्या पासत रोशन आनी अपोलीन पशाओ. अर्घा पाठयतात आंजेलो तावन इजबेल्ला लोबो. अर्घा दिता सिल्विया डिकुन्ना आनी कुटाम वलेन्शिया. वसंत आनी मारिटा फेर्नांडीस तांच्या कुटुंबा जिवितांत उरला सर बरेपणा पासत. तशेंच कुमसराच्या
पाशिका दिसाक अर्गां पठयता. तशेंच लिना फर्नांडीस अर्गां पठयता. स्वरूपकारा पासत जोलीन साल्डाना कामांत यशस्वी लाभिल्ल्या पासत अर्गां दिता. तशेंच सेलीन डिसोजा विटला गॅल्विन कोरिया आनी कुटुंब अर्गां पठयता. सर बरेपणा पासत तांचे सगळे सोम्याक आमी अर्गां आनी होगलाप दिवया. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. विविध त्या पासत आमकां हांगासर मागोवंक सांगलेलें आसा. तांचो आमी उडास करून तांचे पासत मागया. आज सेफ डिलिव्हरी खातीर दुबय तावन मागणी साधता. बेलिंडा डिसोजा, मीरा केंट मंगळुरू बेंदूर हाच्या देसा पासत मागोवंक सांगलेलें आसा. ऑसवाल्ड रॉड्रिगस बऱ्या भलायके पासत रॉयस्टन आल्स्टन किरेम जस्टिंता आनी कुटुंब किरेम हांचे सगळे आमकां सबार जाणांनी मागोवंक सांगला. मागणी आमी बसयल्लें आसा. तांचे उडास करया. हर एकला सोम्या समोर आमी दवरया. आयकमचें प्रार्थन ये सोम्या. आयकमचें प्रार्थना सोम्या. आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या उडास काडून ससनसो विशय तांकां आमी मागया. आज प्रत्येक जण आमी मागता. देवादीन हेरिक पॅट्रिक डिसोजा मुद्रंगाडी, देवादीन जोबेल रॉड्रिगस, देवादीन मोनिका पायस 9व्या वर्साचो उडास, देवादीन उर्बान रॉल्फी डिसिल्वा 1ल्या वर्साचो उडास, देवादीन आविल निकिता पिंटो, देवादीन रोशन पिंटो फेरार पुलगत्म्याचो उडास काडून आज मागोवंक सांगलेलें आसा. प्रेसिल्ला आनी पिटर मागता आमी देवादीन एस.एन. पिंटो बेलतंगडी, देवादीन लिनेट डिसोजा आनी आल्बर्ट लोबो अंजेलोरू, देवादीन कॅथरीन आनी हेराल्ड लोबो अंजेलोरू, देवादीन तेरेजा आनी आल्बर्ट, देवादीन जाल्ल्या रॉड्रिगस कुटुंबांत अंतरल्या सर्व उडास काडून राया तावन ऑल्विन रॉड्रिगस आनी कुटुंब, देवादीन क्लाउडी डिसोजा, देवादीन एंटवेनिट जोसेफ कॅटेंजीन कुवेट आनी बिरजोय जोसेफ कॅटेंजीन कुवेट, देवादीन आयवन बेन्नी एंटनी किरेम 16 वर्साचो उडास, देवादीन ग्रेटा मेंडोन्सा वासाय वेस्ट आनी देवादीन आयरीन डिसोजा कारकळ हांचे सगळे आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सुमेस्तां सोम्या समोर दवरून ससनसो विशय तांकां आमी मागया. ससनसो विशय दी तांकां हे सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचे फगोदी सोम्या विशय तांकां दवय. आमी सोम्याचे बेसाव आतां आमी स्विकार करया. गीत नंबर A15 A15. संतोषाचे बोबाट मारा सोमे जनांगानो अर्गांदिया दिन वासुया देवाक सरलोकानो संतोषान बोबाल पृथ्वी सोम्याची कर सेवा ताचे समो ये उल्लास गीत गान मानक ताचा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट
तुमचे सोवे असो. तुमचे सवे असो. मोगाच्या भावानो भयणीनो, रॉबर्ट ई सीगल नावाचो बरयणारे धर्मपालना विशयांत अशें म्हणटा, रिलीजन इज नॉट अ वे ऑफ लुकिंग एट सर्टन थिंग्स, इट इज अ सर्टन वे ऑफ लुकिंग एट एवरीथिंग. आमच्या जिवितांत एक खरो दिसठाव कितें आसा तें आमकां आमच्या भावार्थ थावन येवचो जावन आसा म्हणटा तो. हाच्या पयल्या वाचपांत मोगाच्या भाव भयणीनो, पवित्र सभा अंत्ययुगांत कशी वाडली म्हणल्या विशयांत आमी आयकत हांव. जेजू कालेजू देवा खातीर आयिल्लो म्हणले अशीर चिंता पसुरवेर पवित्र सभेंत आसलें. त्या चिंतपांत हांव पवित्र सभा भायर येता. सगळ्यां खातीर जेजू आयिल्लो सोडवंदार जावन म्हूण वळखून हर एकल्याक ताची जात कात धर्म कितेंय जावं हर एकल्याक जेजूचो पाटलाव करूंक अवकाश आसा म्हणलें तें नवें चिंताप पवित्र सभान उदयता आसतना थंयसर देवाच्या राजाचो वर्तो अनुभव सोडूंक सगळ्यांक साध्य जाता. मोगाच्या बाबून आमच्या दिसपरता जिवितांत जो भावार्थ आमी वळखून घेता, आमी उक्त्यान पासरता, तो भावार्थ आमच्या दिसपरता जिविताक एक खरो दिसठाव जाय. आनी ह्या पासत आमी आयच्या ह्या बलिदाना वेळार प्रत्येक जावन सोम्याचो आदार मागया. हे बलिदान सोम्याक मानवच्या रितीन भेटोवच्याक पातकां आमची वळखून आतां बोक्सांनी आमी मागया. काळजांतावन दूख धरतल्यांक बोक्सांनी दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकोतकर, सम्या काकोतकर, तूं पातक्यांक आपो गायलोय. क्रिस्ता काकोतकर, क्रिस्ता काकोतकर, आमच्या बसोत विनंती करच्याक तो देव बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकोतकर, सम्या काकोतकर, सर पदवेदा देव आमची काकूत करू. आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा जेजूच्या पुनर्जिवंतपणा वरवीं आमच्या गायेल्ल्या सैमाक तूं वखद लायताय आनी तें नवें करून आमकां ससनाच्या जिविताक तयार करताय. तुवें बसयलेलीं देणी आमी वळखूंक पावल्या, ती आमकां मेळटली म्हूण आमी दुबाव करिना जावच्याक आमचो भावार्थ आनी बरवसो थीर कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सभे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप. अशें आसता स्तेपना विरोध उठले दगदणे निमती शिंपडलेलीं भावार्थ्यां फेनिशिया, सिर्प आनी अंतियोक पर्यंत पावलीं आनी देवाचें उतार गजयत गेलीं. तरी जुदेवांक शिवाय हेरांक तांणी तें परगट केलें ना. पूण तांच्या मदें आसलेल्या सिर्पगारांनी आनी सिरेनगारांनी अंतियोकाक पावतस हेर जातीच्यांकी सोम्या जेजूची सुवार्ता परगट केली आनी तांचे सवें सोम्याचो आदार आसलो जाल्ल्यान जायतीं सतमंतूंक लागलीं आनी सोम्या थंय परतालीं. ही खबर जेरुजलेमांतल्या पवित्र सभेच्या कानांत पडली आनी तिणें बार्नाबासाक अंतियोकाक धाडलो आनी थंय येवन देवाचे कृपे वरवीं जातेलें तें बरेंपण देखलें आनी तो संतोसलो. सगळ्या काळजान सोम्याक विश्वासी रावोंक ताणें ताका उमेद दिली, कित्याक तो एक बरो मनीस पवित्र आत्म्यान आनी भावार्थान भरलेलो तसलो. अशें सोम्या जेजूचो पाटलाव करतल्यांचो संको जायतो सोडलो. उपरांत बार्नाबास सावलाक सोदून तार्साक गेलो. थंय सावल मेळटस ताका अंतियोकाक आपण हाडून आयलो. एक सगळें वर्सभर ते थंयच पवित्र सभेंत जियेले
आनी जायत्या लोकांक शिकयत आसले आनी अंत्योकांत शिसांक पयल्या पटी क्रिस्तांव म्हणून नांव पडलें. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुमी जनांगनो सरेस्पराक नावाडा. तुम्ही जनांगनो सर्वेस्पराक नावाडा. पवित्र दोंगरार सरेस्परान उबारला सियोन शहर. जाकोबाच्या सर निवासा प्रास त्या शहराचे दरवटे जाल्यात ताका प्रिती मोगाचे. तुजे वडविके विशयंत जायते सांगलां हे देवाच्या शहरा. श्लोक. तुम्ही जनांगनो सर्वेस्पराक नावाडा. इजिप्त आनी बाबिलोना राष्ट्रां म्हाका वळखून बसतेल्या सवय आसात म्हूण हांव जाणा. तशेंच फिलिस्तिया तीर आनी इथोपिया थंयच जल्माली म्हणून हांव वळखतां. तरी पूण सक्कडी सियोनाक आपली माता म्हणटली आनी सरेस्पर ताका सोबीत शाबीत सांबाळटलो. श्लोक. तुम्ही जनांगनो सर्वेस्पराक सरेस्पराक नावाडा. नावाडा. सरेस्पर पर्जांची पट्टी करतना अमकी आनी अमकी पर्जा ह्या शहरान जल्माली अशें म्हणून बरयतलो आनी ह्यो पर्जा नासोन उडोवन तुज्या गोपांत आपलें बिडार अशें म्हणून गायतलो. श्लोक. तुम्ही जनांगनो सर्वेस्पराक नावाडा. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात म्हणटा सोमी. हांव तांकां वळखतां आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. सांजोवां परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. हिवाळाचो काळ तो जेरुसलेमांत देवाळाच्या समर्पणाची परब चलतली. जेजू देवाळांत सलमोनच्या चौकेंत पासावे मारीत आसतना जिदेव ताचे भोंवतणी वेडो घालन ताचे लागीं विचारले लागले, केदोळ पर्यंत तूं आमकां अशेंच दुबावार दवरताय? तूं क्रिस्त वय जाल्यार आमकां स्वस्थ सांगून सोड. जेजून तांकां जाप दिली, हांवें हाच्या आदींच तुमकां सांगलां, पूण तुमी सतमानिनात. म्हज्या बापाच्या नांवान हांव करतां तीं कामां म्हजे विशयांत साक्ष दितात, तरी पूण तुमी सतमानिनात, कारण तुमी म्हजे बोकरे न्हय. म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात. हांव तांकां वळखतां आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. हांव तांकां सस्नीक जिवीत दितां आनी ते केदींच नाश जावचे नात. म्हज्या हातांतले तांकां वोडून काडूंक कोणा वरवीं जावचें ना. तांकां म्हज्या आदीन केल्लो म्हजो बाप सक्तां प्रास व्हरतो आनी बापाच्या हातांत तावन तांकां वोडून व्हरूंक कोणाच्यांनी जावचें ना. हांव आनी बाप एकच. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. शुभरच्या उतरा वरवीं बक्षू पातकां आमची वाडो भावार्थांचो. क्रिस्तय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, पापा बेनेडिक्ट 16वो ताणें बरयल्ल्या बुकांत जिजस ऑफ नाझरेथ ह्या नांवाच्या बुकांत तो बरयता, मेनी क्रिश्चन्स चूज टू फॉलो क्रायस्ट आउट ऑफ कन्विनियन्स दॅन आउट ऑफ कमिटमेंट म्हणून. सबार क्रिस्तांव लोक आज जेजूक पाटलाव करूंक आशेता, जेजूचो पाटलाव करूंक आशेता, पूण तांच्याच कन्विनियन्सा प्रमाणे केदळा म्हाका बरें म्हूण दिसता जाल्यार मात्र हांव पाटलाव करता. खरेपणी आपले जिवीत जेजूक समर्पण दिवंक पाटलाव करूंक सबार जण फाटीं सरतात म्हणलें एक उतर थंयसर तो बरयता. जेदवा मोगाच्या भाव भयणीनो, आमचे जिवीत सोम्या समर्पण दिवन आमी पाटलाव करिना. संवसारी जिवितांत आमी विविध तरांच्या कॉम्प्रमायज
करूंक तयार जाता. जेजूची मौल्या आमच्या जिविताच्या रितीचे प्रभाव घालूंक शकना. आज जेजू आमकां सांगता, म्हजे बोकरे म्हजो थाळो आयकतात, तांकां हांव वळखता आनी ते म्हजो पाटलाव करतात. सान पावलो रोमाकारां बरयल्या पत्रांत 10:14 वळेन म्हणटा, हांवें जिवचें जाल्यार ते सोम्या खातीर, आमी मरता जाल्यार तेय सोम्या खातीर, जियेल्यारी मेल्यारी आमी सोम्याची जावन आसा. सान पावलाच्या ह्या उतरा प्रमाणे आमी सोम्याची जावन सदांच जियोंक ह्या संवसारांत ह्या पवित्र बलिदाना वेळार सोम्याचो आदार आमी मागया. गीत नंबर C31. तुवें दिल्ल्या देण्यानी सोम्या हरसिता, क्रिस्ता रंगळ उतरांनी तुका वर्णिता. संतोष बरीत काळजान ही काणी खाणेता, उल्हास बरीत गीतांनी ओपून ती दिता. गे सोमिया मोगान तुंगे, आमी दिवची काणी तुंगे. आशीर्वाद गंध येन तुंगे, तिचे सवय आमकांच तुंगे. घे सोमिया मोगान तुंगे, आमी दिवची काणी तुंगे. आशीर्वाद गंध येन तुंगे, तिचे सवय आमकांच तुंगे. म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी भेटोवनशें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सवे, आमच्या सतेसाव आनी आमच्या गरजा सवे, आमच्या जिणयेच्या समर्पणा सवे सर पदवेदाद बापाक मानतात असलें जावन दी म्हूण आतां मागया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयस सेवेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घे. बापा, सगळ्या देण्याच्या दातारा, तुवें खुशाल केल्ली तुजी पवित्र सभा उपकारी काळजान ही देणी तुका ओपता. आनी जशें इतलो व्हड संतोष भोगूंक संवसारांत जस तुवें तिका फावो केलें, तशें सर्गीचो तो उसारा व्हरतो अपरमेळ संतोष आपणाक फावो कर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. वेश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पुनदेक करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दाबाजन आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो, पातकाचो लांब युग संपलो, विबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्णायेक पावलो. देखून पास्काच्या संतोषान उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुझे मुखार. पवी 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. सर्गी तुका जन, सर्गी तुका जन, सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय जय. सर्गी तुका जन, सर्गी तुका जन. बापा, करोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
आपलेच कुशेन कश्ट मुरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जवान जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत, पातकांचे बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारवतले, हे म्हज्या उडासाक करात. Pavartaso gut pergatuya. जेजू मेलो, जेजू जीवन झाला, जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जीवन झाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सदवनेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली ज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी लिया सौदेव आमच्या बगेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवो सदोड मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी दिश्टगती मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मोरये देवाचे माये संगती, बगेवन झुजे तुजो निश्कळंक पती, बगेवन धर्मदूत आनी सर्व काळें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. सम्या सौकर्यपणी आमी पाटलाव करच्या पासत आमच्या सम्यान शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाचो आदार मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिताव, तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडो दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटा विघ्नान वरांतले आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान नत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार खाकोलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. कित्या रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी आज हांगासर एकूटम जावन जमलेल्या आमकां सांगताय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सम्या, पूण आमच्या काळजांत आसच्या बाबार्थाचेर आनी तुजो खरेपणी पाटलाव करूंक आमकां शेत्रेगाचे दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आमा समेस्तांक शांती समाधान देन एकवटान सांबाळ. जो जे थाय राजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. मग असो गुर्तू जावन सम्याची शांती एकामेका पटोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाची शिडी संसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी.
पळय आमचो समी जेजू क्रिस्त आमचे पासोत कुस्सार मरोन जिवन जावन आमकां जिवीत दिल्लो तसो पाटलाव करूंक आमकां आपयलेलो. इस्देवाची शळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शळयेत एकवटार रावचे आमी सदांच सुभागी. सम्या सम्या तुमी तुमी दिवचे म्हाका फावना उजवतांच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनच्या जिविताक आमकां सांबाळूं. आमेन. आमेन. तुका सेवच्या काळीजे यात्रेत मोगाळ सोम्या जेजुराया ये तू मुझ्या काळजांधन्या दादोस तू कर येण्यान तुझ्या स्वाग स्वाग जेजू सोम्या संतोषाना स्वागत करता सादिकिष्टा प्रीत मोगाच्या राव तू काळजान मोजा स्वाग स्वाग जेजू सोम्या संतोषाना स्वागत करता स्वादिकिष्टा प्रीत मोगाच्या राव तू काळजान मोजा. क्रिस्ता बराबर आमी मेल्याव जाल्यार ताचे बराबर आमी जियेतल्या म्हणून आमकां बरवसो आसा. सर्वेस्पराक जय. प्रार्थुया. भोवमोगाळ बापा तुझ्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. पास्काच्या संभ्रमणेन तुझ्या सस्नीक मोगाच्या गुटा वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान भरलाय तर आमकां पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूच्या कुडी रक्तान दिसान दीस पसून अविनाशी पुनर्जीवनपणांत आत्म्या कुडी सयत जेजू बराबर मैमेवंत कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. सरपद वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. आमेन. वसोन याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. ताळयो पेटून गावया रसना राखना वाढूया सगळे आमचे सक्तीन गावया भक्तीची ती कीर्तना सगळे आमचे सक्तीन गावया भक्तीची ती कीर्तना. हालेलुया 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 हालेलुया. मोगाळ पुता सोवे औंकवार मोरी आशीर्वाद दिव आमकां. पगेन कुसाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमचे स्मरणांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन. पवित्र आत्मो येतस तुमकां बळ मेळटलें. स्वताचो तो पवित्र आत्मो येतस तो तुमकां संपूर्ण स्वताक व्हरून पावयतलो. तो स्वताचो पवित्र आत्मो तुमच्या जिवितांत कितें फुडें घडोवंक आसा तें सयत तो तुमकां कळीत करतलो. तो पवित्र आत्मा तुमकां अनाथ पर्यंत जियोंक सोडचो ना. बगार पवित्र आत्म्या ती देव तुमचे सवे आनी तुमी देवा सवे म्हणलें तो पवित्र आत्मा तुमकां उगडाप करतलो. पवित्र आत्मा एक बुजवणदार तो तुमकां सदांच बुजयतलो धैर्य दितलो मार्गदर्शन दितलो. तुमच्या जिवितांत तुमकां तो मजत दितलो मात न्ही देवाचें समाधान तुमच्या काळजांत राज करचें करतलो. अशें मोगाचे न्हू पवित्र आत्म्या विशयान जेजून जायती शिकवण दिल्या आनी समी जेजू पुनर्जीवन जावन सर्गा सोडून गेल्लोच ताणें पवित्र आत्मो भरपूर मापान मोरये मायेचेर आपोस्तलांचेर आनी 120 जाणां भावार्थांचेर देवयलो
आनी तो दीस जावन आसा पेंतेकोस्ताचो दीस आनी तो पेंतेकोस्ताचो दीस लागीं पावलो मोगाच्यान उडासोरा लागीं पावलो पेंतेकोस्ताचो दीस मेयाच्या 20 आनी 3 तारीखेर शनिवाराच्या दिसा 26 वरांचे मागणे पेंतेकोस्ताच्या परबे खातीर विशेष सरान दैवी कलो रेतीर मंदिर मुल्की हांगासर मांडून हाडला वय सगळ्यांची वाहनां सगळ्यांचे पैण दैवी कलो रेतीर मंदिराक चडशीं आसतले मेयाच्या 23 तारीखेर सकाळीं 6 वरां दुसऱ्या दिसा 26 तारीखेर म्हणजे 24 मे संडे 2026 मोगाच्यान मागणें आसतलें कोणाक रातीच्या जागरणाक येवंक आसा रातीच्या जागरणाक येया संजेर 6 वरां सकाळीं 6 वरां पर्यंत तुमी वेळ करनी येवयेत 9 वरां येवयेत राती जेवणाची विलावरी आसा मध्यान रातीर थंयसर वय च्या कॉफी आनी त्या माल्टाची आनी थोड्या खाणाची वस्तूंची हांगासर विलावरी आसतली दनपारां जेवणाची विलावरी आसा देखून मोगाच्यान तुमी येया सांगाता मेळोन पेंतेकोस्ताचो विशेष पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकाचो अनुभव करया पवित्र आत्मा आमकां आंतरीक बरी भलायकी दिता इनर हिलिंग दिता सांगातास आमकां सुडका दिता सर शिरापांतले दुश्ट शक्तींतले आनी पाताळाच्या शक्तींतले आनी हर एका खोटेपणाच्या शक्तींतले आमकां तो सुडकाय दिता आनी विशेष आध्यात्मीक वाडावळ फाव करता मात न्ही देवातावन हर एक आशिर्वादांक घेवन येता तो पवित्र आत्मो आमी जे कितें मागता तें सगळें आमकां फावो जाता देखून मोगाच्यान पेंतेकोस्ताच्या दिसा सोम्या सांगाता आमचो वेळ करशी तुमकां समेस्तांक व्हडा मोगान आनी मानान हांव स्वागत करतां मागीर पळया